सच्चे गुरुवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम पसत विनंती कर क्रिस्ताच्या पासण्याक आमी पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आणि आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळार उतार देवाची आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 46 वर्स 1 देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भुंय कांपात जाल्यारय दोंगर दर्याच्या गुड्यान पडतीत जाल्यारय दर्याचें उदक गरजून फेणात जाल्यारय आनी ताचे उसामुळे दोंगर तरतरतीत जाल्यारय आमी भियोवची नांव. आमी भियोवची नांव. कित्याक म्हळ्यार दळबळाचो सर्वेस्पोर आमच्या सव्या आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. जाकोबाचो देव आमचे कोटे. आयचो दीस आराम करया आमी प्रत्येक तरां देवाच्या उतराचेर पातयेवन. कित्याक आमी भियोवची नांव. आज आमच्या कश्टाक दुखाक अकंताक इराराक बेजाराक सलवणेक आमी भियोवची नांव. कित्याक दळबळाचो सर्वेस्पोर आमच्या सव्या आसा. जाकोबाचो देव आमचे कोटे जावन आसा. आमकां राखून व्हरतलो जावन आसा. आमकां सांबाळून व्हरतलो जावन आसा. आमच्या आदाराक तो रावतलो जावन आसा. तस जाल्यार देवा सांगता आयचो दीस आमी आराम करया. हो सोमाराचो दीस जावं दी आशिर्वादाचो. दळबळाच्या सर्वेस्परा सवे आमी सांगता रावता आसतना तोच आमचे कोटे जावन रावता. जकारिया 2:9 उच्याचो पागोर जावन तो रावता. जफानिया 3:17 जैत दितलो झुजारी तो जावन रावता. त्या खातीर तसल्या जैतेवन देवा सांगता बळवून देवा सांगता आयचो दीस आमी आराम करता जाल्यार सर्ग ताणेर आसता. संवसार ताणेर आसता. वस्तू संवसारांत आसता सगळी ताणेर आसतात. आज तसल्या देवा सांगता आमी जियेता आसतना खंयचीच्या संवसाराची वस्तू आमच्या जैत व्हरूंक जायनासतना आज ह्या वस्तूचेर आमकां जैत व्हरूंक देवान अधिकार आनी पदवी दिला. त्या खातीर त्या देवाक ह्या सकाळच्यो अर्घा दिवया. बापा तुका आमी अर्घा दिता. तुका आमी वाकणटाव. तुका आमी दिनवासता. कित्याक हर एक वस्तू तुवें मनशा मुखार हाडलें आनी म्हणलें हाका नांव दी. आनी हर एक वस्तूचेर जैत व्हरूंक मनशांक तुवें अधिकार दिलाय. बापा आज तुवें केल्ल्या सर उपकाराक आमची जिवितान कितली अजापा अद्भुतां दिसान दीस आमकां तूं चलयते राखताय सांबाळताय उलयते आमच्या लागीं भासाभास करते आसाय. विघ्नां तर आमकां तूं निवार नासाय. बापा सर तुज्या मांडावळ्या खातीर सर तुज्या कृपे खातीर सर तुज्या बेसांवा खातीर काळजांतावन
आज आमी तुका अर्घ दिता वाकणटा आनी दिनवासता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू दीस जावं दी आयचो सोमार आसो आमच्या जण एकल्यांचो त्या जिवंत देवाचेर पातयेवन आराम करता आसतना आशिर्वाद आसो, बेसम आसो, कृपे आसो, नंदन जाल्लो जावं फ्रो. तुम्ही खंयचे आज ब्लड टेस्ट येतात, रिपोर्ट येवचेर आसा, ऑपरेशन आसा, किमो घेवंक वतात, डायलिसिसाक वतात, देव तुमच्या सांगात आसा. आयिल्ली पिडा उरती न्ही असल्या देवा सांगाता रावचे. आज तुमच्या सांगाता चलतल्या देवा सांगाता आज तुम्ही पयण करून वेता आसतना आज देवाची आशिर्वाद अभ्यासामा तुम्ही अनुभव करून घेतल्या. आज म्हणटा की आमकां साम चॅप्टर 46 वर्स 1 पळय एकडी बरोवची. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कस्ता आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भूंय कांपात जाल्यार, भूंय कांपात जाल्यार, दोंगर दर्याचे गुणायन परतीत जाल्यार, दोंगर दर्याच्या गुंड्यान परतीत जाल्यार, दर्याचे उदक गरजून फेणात जाल्यार, उदक गरजून फेणात जाल्यार, आनी ताचे उंचा बळयेन, आनी ताच्या उसांबळ्यान दोंगर थरथरतीत जाल्यार, तरतरून कापून सकयल परतीत जाल्यार आमी भिवची ना. हे जावन आसा आमी भिवचे नाव. आज समस्या येऊ दी, कष्टावर कष्ट येऊ दी, इरार येऊ दी, बेसर येऊ दी, हांव भियेना. कित्याक म्हजो देव म्हज्या सांगात आसा, म्हजो देव म्हज्या पक्षाक आसा. श्रद्धक मेशक अबेदनो केदोळे ब अपुर्बायन पळया एक घडी बरं. डॅनियल चॅप्टर अंत आमकां म्हणटा की 3 अंत 22, 23, 24 त्या सुद्दां ब अपुर्बायन म्हणटा पळया. उजो वयर येते आसा, वयर येते आसा, वयर येते आसा. श्रद्धक मेश अबेदनो ते कांयच जाणा की दोरयेन घट्ट बांदला, ताणें अन्याय करूं ना, कांयच करूं ना. आनी आतां उज्यान घालचो वेळ ती म्हणटात की राया कान दिवन आयक. पळय वाच. आमी सेवा करता तो आमचो देव, आमी सेवा करता तो आमचो देव जळत्या उज्याच्या आकट्यांतले, ह्या जळत्या उज्याच्या आकट्यांतले, जळत्या उज्याच्या आकट्यांतले आनी तुज्या हातांतले, आनी राया तुज्या हातांतले, तुज्या हातांतले आमकां निवारूंक शकता जाल्यार, निवारूंक शकता जाल्यार राया तो आमकां निवारू. राया उडासतो तो आमकां निवारू. कितल्या अपुर्बायची उतर म्हाका अपुर्बाय लागच्या उतराची. तुका राया उडासतोवर तूं देवाक निवारूंक जाता जाल्यार तूं निवारतलो, ना जाल्यार म्हाका कांयच प्रॉब्लेम ना. आमी सकाळी दनपारां सांजचे त्याच देवा आराधन केलां, खालतेपणान ताच्या सांगात रावल्या. जेन्ना रायान बरें काम दिता आसतना ते पयलीं आमकां हाडल्या वेळार आमी सोरो पिवना, वायन पिवना, मांस खावना, वेजिटेबल खावन आज देवान आमकां मुखार आशिर्वादीत केला जाल्यार तसो देव आमकां सांबाळटा. म्हणल्यार ताणें संपूर्ण त्या देवाक आपलें जिवीत दिलें आनी देवाक सरेंडर केलें आपलें जिवीत ताणें. आनी म्हणलें देवा तुका कळीत आसा. सकाळी दनपार सांजेर आमी आराधन तुका मात्र करता. वायट पाठ केला, वायट शक्ती आमी वायट शक्ती आजच्या हातान पडोवंक ना, आमी तुज्या हातान पडला. तुका जाय तें तूं कर. राया तूंय कान दिवन आयक. उसो मुखार जळटे आसा, जळटे आसा, जळटे आसा. आमच्या जिवितान कश्ट आमच्या मुखार उसांबळ येते आसा, येते आसा, येते आसा. समस्या येवनूच आसा, येवनूच आसा. आज अडकळ्यो इरार बेजार आमच्या वयर व्हडा रितीन येवनूच आसा, येवनूच आसा. आज शांत राव तें पळोवन आनी म्हण प्रत्येक तरान हांगा म्हणटा की दोंगर कांपास जाल्यार, दर्याच्या गुंड्यान पडत जाल्यार, उसामळ दर्यो सगळो गरजून भायर येत फेणात जाल्यार आमी भिवची ना. दर्यो रचलो देवान आनी मनशा मुखार हाण म्हणा लागलो एका नांव दी सगळ्याक, जानवरांक पक्षीक सगळ्यांक नांव दी. देवान मनशाच्या हातान हे सगळे समर्पण दिले आनी प्रत्येक तरान आनी देवान म्हळ्यार सगळ्यांक नांव दी, नांव दी. तर दर्यो गरजो दी आनी कितेंय जावं दी, हांव भिवसना. म्हजो देव म्हज्या पक्षान आसा. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 पळय. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 आमकां अपुर्बायन म्हणटा की इतले सकड आमच्या दोळ्या उजेर आसतना, सकड आमच्या दोळ्या मुखार चलता आसतना आसता आसतना आनीक आमी कितें म्हणयेत, आनीक आमी कितें म्हणयेत. जर देव आमच्या पक्षान देव आसा, आमच्या पक्षान आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोण आसा. विरुद्ध रावतलो कोण आसा. आमी एकडी चिंत्या. आज 8 भाग्यविशयांत आयचे शिकोवण जावन आसता म्हज्या मोगाचें न्हू. 8 भाग्यविशयांनी हाडटा आसतना आमकां अपुर्बायन त्या सुवातेर म्हणटा की पळया
मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 3 पळय आपण दुर्बळे म्हण जाणा आसात ते कितले भागी रास्तांचे वर्ड्स 4 म्हणटा की रुदान करता ती कितली भागी देव तांकां बुजयतलो वर्स 5 सादी बळी कितली भागी पृथ्वी जातली तांचे दायज वर्स 6 देवाची कुशी करून बुकेतात आनी ताणयतात ती कितली भागी ती दादोशी जातली वर्स 7 दया दाखयता ती कितली भागी तांकां दया मेळटली परतून म्हणटा वर्स 8 नितळ मनाची कितली भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो वर्स 9 समाधान हाडूंक वावरतात ती कितली भागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटाले वर्स 10 नीती पासून दगदणी भोगता ती कितली भागी सर्गेचे रास तांचे अपूर्बायन ह्या 8 भागी विशयांत हांगा नियळटा आसतना म्हणटा की पळया वर्स 6 पळया देवाची कुशी करून बुकेतात आनी ताणयतात ती कितली भागी ती दादोशी जातली आमच्या जिवितांत दादोशी जायचे जाल्यार देवाची कुशी करूंक आमी ताणेवंक जाय आनी बुकेवंक जाय ती तान आमच्या भितर आसूंक जाय न्ही की कंटिन्यू 4 घंटे मागणें कर न्हू हेरांक शिराप घाल्ले वयस जाल्यार ती देवाच्या उतराची तान आनी बूक न्ही इवन 4 घंटे मागणें कर न्हू एवरी दीस मिसा वचून आराधन कर न्ही हांव दुस्मान काय दवर न्हू कोर्टान केस कान तांकां निश्ठूरकायेन पळयता जाल्यार आमी चिंतून पळोवंक जाय आमी खंयची खुशी करते आसा कोणाक खुश करते आसा देवाक गी देवसराक गी आज हांगा म्हणटा गी आपूर्बाय देवाची कुशी करून बुकेतात आनी ताणयतात ती कितली भागी ती दादोशी जातली आज देवाची कुशी करूंक आमी ताणेवन आनी बुकेवन आसले वयस जाल्यार आमी दादोशी जातले न्हय गी कितें म्हण जायते वटी बेबदेपणाची ताण आमच्या भितर झगडेची ताण उसामळची ताण कोर्टान केस घालची ताण एकामेका शिकोवची ताण हांव तुका सोडिना पळय हांव तुका सोडिना आज आमी सोमाराच्या दिसा भोव आपूर्बायन ही 8 भागी स्लोली बरें वाचा दोंगरा वयलो प्रसंग जेजू म्हणटा परतून पळया हांगा म्हणटा की प्रत्येक तरान वर्स 9 पळया समाधान हाडूंक वावरता ती कितली भागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटाले समाधान उसांबळ्याक न्ही झगडेक न्ही मनोभेदाक न्ही थंड करूंक न्ही विंगडपण करूंक न्ही समाधान तुज्या घरांत तुज्या कुटुंबांतय तुज्या कंपनींतय तुज्या कामांतय तुज्या संघ संस्थेंतय इवन वाड्या जमती थंय समाधान हाडा कितें कोणें सांगलें तें डिलीट कर सोडा तें वचून आनेकलाक सांगिनाका उसांबळे करिनाका मायन सुने विशीं कितें तुका सांगलां सुनेन मायेचे विशीं तुका कितें सांगलां तुवें विस्वासी मनीस म्हणून ते तांकां आदलोवन घालचे खातीर ते परतून वचून थंय सांगिनाका डिलीट कर सोड मायन कितें सांगलें वयस जाल्यार ना तुजी सून म्हणटाली एकदम बरी म्हजी सासूमाय म्हणून एकदम बरी म्हणटाली इल्लें बरें सांग तुज्या मतींत सुने विशीं बरें उपसोवन दी तुज्या कंपनींत तुजें काम करचें थंय कोणेंय कोणाचें अशें पाठ सांगलें जाल्यार थंय बरें सांग त्या व्यक्तीच्या जिवितांत पळय तीच तुज्या विशीं बरें म्हणटाली तेन्ना त्या दिसांत हांव तो तेजे विशीं उलोवचें बंद करतालो आज समाधान हाडूंक आमच्या संघ संस्थेंत आमच्या मदेगत आमकां देव आज यूज करूं दी वापरूं दी आनी तें देणें देव आमकां फाव करूं दी खंडीत जावन उतार आमकां म्हणटा की तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले आज आमी देवाची भुरगीं म्हज्या मुखाचे न्हू आनी देवाची भुरगीं हर एक दिसा देवाची उतर आयकून ताचे सांगात जी येताली तसो देव आमकां सगळ्यांक आशिर्वादांनी बेसांवांनी आनी कृपेनी भरून दी जावं दी तुमचो दीस आयचो शांतीचो समाधानाचो बरेपणाचो आशिर्वादाचो हांगा एक टेस्टिमनी आसा ह्या भयणीची धूव अपूर्वेने टेस्टिमनी दिवन आसा गायनाद्वारे आज ते जेजूक आमी अर्घ दिवया वाकणया दिनवासया ह्या भयणीची टेस्टिमनी आयकुया आनी ताका आमी स्तुती करया
अंकरान भरलेल्या या उतरान पापातांक देवू जावं देवून आयलोय गरजेच्या काळजांनी प्रकाश पावूं मतीचो अंकार नापयस केलोय सोदून आसा तुवें संकल्ली कशीता जियेत्या दिसतानी सोदून आसा तुवें संकल्ली सोदूं कशीता जियेत्या दिसतानी तूं सोम्या जिविता तुझेर पातेल्यान सैताचे मेळ तूं सोम्या जिविता वाट तुझेर पातेल्यान सैताचे मेळ तूं सोम्या जिविता वाट तुझेर पातेल्यान सैताचे मेळ सोम्या जिविता वाट तुझेर पातेल्यान सैताचे मेळ. हांव जेनेट बॉम्बेतान उलयतां. हांव म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या दुवेक ताप आयिल्लो. डॉक्टरान ताका पेंगटा कडेन इंजेक्शन दिल्लें. 10 दिसां उपरांत इंजेक्शन दिल्ल्या जाग्यार दुखतालें म्हणून दुसऱ्या डॉक्टरा कडेन गेल्या. डॉक्टरान सांगलें पेंगटार सुमार लांबाय म्हणसर पू भरला, ऑपरेशन करीचें पडटलें. त्या वेळा म्हजी धूव कॉलेजीन शिकतालें. हांवें डॉक्टराक सांगलें आतां तूं ताका गुळयो दी म्हूण. ताणें 5 दिसांचें वखदां दिवन परतून आपयलें. हांवें जेजूचेर भरोसो दवरून मागलें. 5 दिसांनी ताका गूण जावन येतालें. 5 दिसांनी परतून डॉक्टरा कडेन गेल्ल्या वेळा ताणें चॅक करून परतून 5 दिसांचीं वखदां दिलीं. तरी म्हणालो ऑपरेशन करीचें पडटलें म्हूण. हांवें सांगलें ना, ऑपरेशन जावचें ना, मिरेकल जातालें. हांवें विस्वास दवरून मागोवन नासली. 10 दिसांनी म्हजें दूद संपूर्ण गूण जालें. आनी एक फावटी डॉक्टरा कडेन गेल्ल्या वेळा म्हजी दूद संपूर्ण गूण जाल्लें पळोवन डॉक्टर अजाप पावलो आनी म्हणालो हें कशें जालें. हांवें सांगलें म्हज्या जेजून ताका गूण केलें. तो हिंदुवाचो डॉक्टर, ताका पातयेवंक कस जालें. हांवें ताका सांगलें हांवें सांगिल्लें न्ही डॉक्टर मिरेकल जातालें म्हणून. म्हज्या जेजून ताका ऑपरेशन आसतना गूण केलें. हांवें डॉक्टराक सांगलें सकाळांक सांग म्हज्या जेजून गूण केलें म्हूण. तशेंच जेजून म्हाका आनी म्हज्या दुवेक मस्त उपकार केल्यात. म्हज्या दुवेचो MRI रिपोर्ट नॉर्मल दिल्ल्या जेजू करगा. येदे व्हडा जॅप केल्ल्या म्हज्या धन्या जेजूक काळजान तावन आर्गां दिता. म्हजो दोळो जेजून गूण केला, पेंगटा दूख गूण केल्या. तशेंच सगळ्या उपकारांक म्हज्या धन्या जेजूक आनी मोरयेक काळजान तावन आर्गां दिता. म्हजें नांव लिल्ली. हांव पुत्तूरतान उलयतां. देवान म्हजे थंय आनी म्हज्या कुटुंबां थंय सबारा सरिया ह्या डिवायन मर्सी मागण्या मारी फातर फोगो गेल्यात. तांतू 3 साक्षी दिवंक हांव आतां आशेतां. पयले सुवातेर म्हज्या व्हडल्या दुयेच्या मांवाक जिबेर कॅन्सर जाल्लें नोव्हेंबरांत. ते दळा दुवेन ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन दिलें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते आमी आमच्या कुटुंबांत तांच्या कुटुंबांत सदांच मागतलें. आनी ताका किमो, रेडिएशन आनी सर्जरी पुरा जाली. आनी 2च म्हयन्यान म्हणलें बरी संपूर्ण तो बरो जालो. बरे करून उलयता आनी सगळो रिपोर्ट ताचो नॉर्मल आसा. देवाक जावं अर्गां. आनी दुसरी म्हज्या दुयेच्या धाकट्या चेडक्याक 2 वर्सांचो भुरगो तो. ताका डिसेंबरान कठीण ताप आसलो. 5 दिसां तावन कंटिन्युअस ताप. कितली वखदां दिल्यार ते उणेंत जावं नासले. देखून ताणें ब्रदर प्रकाशा फांत्यार फोन केलो आनी ब्रदर प्रकाशान ताका फोनारूच मागणें केलें. आनी आजाप म्हळ्यार अर्ध्या घंट्यांनी ताचो संपूर्ण ताप निवला. हाग म्हणसर ताप येवना. देवाक जावं अर्गां. आनी तिसऱ्या सुवातेर फेब्रुवारीच्या 17 तारीखेर कारवार विशेष आराधन चलोवन आसलें. त्या वेळार हांव हे मागणें
पळोवन टीव्हीर पळोवन आसली. साबार 9 म्हयन्या जावन आमी हे मागणें पळोवन आसा. तशें साबार उपकारी मेळ्ळ्यात. आनी त्या दीस ब्रदरान म्हणलें 7 जाणांची गांठ नपयस जाते आसा पळया म्हणून. म्हाका एक केसवली जातली साबार वस्तात हांव. ती येतली इतली व्हड जातली, कठीण दूख आसतली आनी गूण जातली आनी तेचे मात उरतलें. अचानक पयर हांवें पाट आपूण पळयलें आनी पळयतना बरी आसली ती गांठ नपयस जाली. देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप आनी ह्या डिवायन मर्सी टिमाच्या ब्रदर प्रकाशाक आनी सगळ्या ताच्या टिमाक देव धराळ आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हणून म्हजी मागणी जाता. प्रेज द लॉर्ड. तुझ्या मगाच्यान 5 बसवण्यो आज आमी परत एपडे उचारी आनी पळय इकडे हांगा म्हणटा आयकाय पयलें इजाया प्रवादी पुस्तकांत 26:60-5:26 किर्तनांत 29:9-18 इजायांत 40:9-15 किर्तनांत 30:7-4 परतून किर्तनांत 115:13 जण एकले आमी सांगात उसारी आनी सांगात म्हणया Isaiah chapter 65 verse 24 ताणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितलो ती उलो आसतना हांव आयकतलो. Psalm chapter 9 verse 18 कित्याक घरचे वंताक तो ससनाक विसरना दुबळ्या धाकट्यांचो परवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. Isaiah chapter 49 verse 15 एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळा विसरात गाय आपल्या कुशवेच्या भुरग्याची दया करची ना गाय पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यारी हांव तुका विसरचो ना. Psalm chapter 37 verse 4 सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद तुजे काळीज अतिरिक्त ते तो तुका दितलो. Psalm chapter 115 verse 13 सर्वेस्परा भियोन चलतल्यांचेर तो आशीर्वाद घालतलो ल्हानांचेर तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो. दोन टेस्टिमनी आमी परत ऐकूया. I am from Bangalore. Thank you very much, Brother Prakash and his team, for your prayers. And I thank Almighty God for all His abundant blessings to my family. Through the Word of God that you had given to us to read, my father's leg had swollen and it is completely healed. Also, my uncle's pain on the shoulder, legs, and the back pain reduced. Also, through the Word of God, our family is blessed with many blessings, and many of the problems are being solved. Thank you. I'm from Dubai. I would like to give 3 testimonies. First testimony is of my brother who was detected with bladder cancer stage 3. I requested for Word of God and recited the same every day. He had to go through 6 chemotherapies and advised to remove bladder. Once again, I requested for Word of God. His surgery was successful, and after a month, during full body scan, doctor declared him cancer-free. Second testimony is of my nephew and his wife. They were married for 8 years and wanted to have children. We recited the Word of God given by Divine Mercy Group. Now she is 7 months pregnant. Third testimony is of my niece's daughter. She came to Dubai on visit visa looking for a job. She joined as intern in 2 different companies. However, they were not offering a permanent job. We recited the Word of God every day. The second company offered her the permanent job with very good package. I am grateful for all the miracles happened in my life. My message to all of you, have faith in God, continue praying, and God will reward you. Thank you, Divine Mercy Group, for bringing us closer to God. एगडीभर जाता जाल्यार आज दोळे धांप्या आनी माग्या कित्याक Psalm 115 verse 13 म्हणटा की सर्वेस्परा भियोन चलतल्यांचेर तो आशिर्वाद घालतलो ल्हानाचेर तशेंच व्हडांचेर आशिर्वाद घालतलो ल्हानाचेर तशेंच व्हडांचेर आज माग्या ल्हानाचेर आनी व्हडांचेर देवाचो आशिर्वाद दिवन येवचे खातीर आयचो दीस नंदन जाल्लो जावं दी बेसांव आनी बरलो जावं दी कोणी आयसोत आसा वेंटिलेटर आसा मरणचित आसा लास्ट पिड्यान आसा कश्टान आसा दुकान आसा वळवळून आसा अस्कत काय इरारान बेसरान आसा हे जण एकल्यांचे तसो देव आज आशिर्वादीत करून दी बऱ्या भलायकेन तांकां दवरून दी सगळ्या वायट तांव तांकां निवारून दी म्हणून विशेष तीन माग्या आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तर हांवें अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच फाल्यांच्या दिसा दनपार 3 ते 4 कॅन्सर पिडेस्तां खातीर किडनी डायलिसीस पेशंटा खातीर विशेष मागण्या आनी सगळ्या पिडेवंता खातीर मागण्या आसा.
ही 2 पेटिशनां कित्याक म्हणल्यार कितलो लोक तो सफर जावन आसा, कितलो कश्टान आसा, जाता जाल्यार एक मोठो फास्टींग करा. फास्टींग करूंकूच जायना, एक फुल्ल तेर्स, हे 2 तेर्स त्या पिडेस्ता खातीर मागया आमी. कित्याक कोणी खंय आसा, कोणी जाती कातीची कोणीय जावं दी, तांचे खातीर मागया. कित्याक देवान आमच्या मागचे एक देणें जाणेकलां दिला. उपास करून जाता सकाळी ब्रेकफास्ट सोडा जाता जाल्यार सगळ्या संवसाराच्या कॅन्सर पिडेस्ता खातीर आनी किडनी डायलिसीस पेशंटा खातीर नाजाल्यार सकाळी ब्रेकफास्ट करी जाल्यार वखद घेवंक आसा. दनपार एक ल्हानशें जेवण सोडा 4 वरां परतून तुमी खावी येता. एक कितें म्हणी एक अवॉयड करात. जाता जाल्यार भलायकी आसल्यानी आनी तशेंच जायना जाल्यार बरो तेस करया. म्हज्या मोगाचेर ह्या ब्रेस्तारा 12:30 थावन 6 वरां विनवणेचें आराधन आसतलें. तशेंच 6:30 7 मीस 7 थावन 9:15 वरां पर्यंत काजाऱ्या जोड्या खातीर कपल्सा खातीर विशेष मोटवे रितीर जावन आसा. ओपन कन्वेन्शन फॉर ओनली कपल्स. सो दुसरी ह्या पिडेस्त दुसऱ्यांक जणेक आपोवणें आसा. कपल्सां खातीर विशेष मागणें जावन आसा. ह्या आसाक काजाऱ्या जोड्यांचेर तकले हात दवरून विशेष तीर मागतालो. त्या खातीर एकामेकाक सांगया आनी पिडेस्तां खातीर विशेष मागणें आसतलें. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेन बरोवन दी. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. आमेन. My name is Ramona and I'm from UAE. I would like to give my testimony for the miracles God has done in my life. First of all, I ask pardon for the delay in testifying. Firstly, during the month of August, after returning back from India, I was very sick with body pain, cough and throat infection. I went to the doctor and he prescribed me antibiotics. My cough was so severe that in spite of taking antibiotics for 3 continuous days, I didn't find any relief. So the doctor asked me to do a PCR test and I was tested positive for COVID. I made it a point to participate in the Holy Adoration and started repeating the verses from the Bible. On the 4th day, I was completely healed from the cough. Secondly, I had some fungal infection with itching on the left side of my stomach. I applied the blessed oil with faith and within few days, it completely got disappeared and healed by itself. Thank you, Brother Prakash and his team for helping us increase our faith in the Word of God. God bless you all. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. हांव म्हज्या भयणीची टेस्टिमनी दिवंक आशेता. पयरच्या दिसाक म्हज्या भयणीन म्हाका मेसेज केली की तेच्या मॅडमीचे भांगार गोंया वेता आसतना गोंया पावोन तांकां ते भांगाराचे बॅग मेळना जालें. मागीर तेणें म्हाका सांगलें माग मातशें म्हणून ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल म्हणून. मागीर हांवें घायलें, पिटिशन घालें आनी वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी विनवणेच्या मागण्यान हांवें मागलोलें आनी जेजूक म्हणलें हांवें जर तर ते बॅग मेळ्ळें म्हज्या भयणीचेर बोगलाटा येता ते बॅग मेळ्ळें जाल्यार हांव गोवायकी दितलें म्हणून. जेजू खूंय बॅग आहा तें तूं दाखोवन दी म्हणून विनवणेच्या मागण्यान हांव मागतना ते जेजून म्हजें मागणें आयकलें आनी तेंचे बॅग खूंय एअरपोर्टार विसरलेली ते बॅग तेंचे मेळ्ळें. जेजूक आर्गां दिता आनी दिन वाजता आनी आमचे पासून मागतल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तेच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाक आर्गां दिता. ब्रदर प्रकाशा भाशेन आमकां जेजूचे शीस फावो केला म्हणून. थँक्यू जीजस. आनी तेच्या बऱ्या वावराचेर देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता आनी तेंच्या टिमाक भरपूर आशिर्वादां आसूं बापाची. थँक्यू जीजस. प्रेज जीजस. हालेलुया. म्हजें नांव रेटा. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेता. म्हज्या पांयांची दूख मस्त तेमतान आसली. हांवें प्रकाश ब्रदराक पिटिशन केलें आनी ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव सदां आनी सुद्दां रिपीट करनासली. आतां म्हज्या पांयांची दूख मस्त उणी जाला. आर्कां जेजू क्लब जेजू आनी तशेंच म्हज्या नातीची टेस्टिमनी दिता. ताका इन्फेक्शन जावन आसलें. आतां मागणें करनात आसले आमी. आतां ताचें इन्फेक्शन गूण जालां. टेस्टिमनी दिवंक लेट केल्ल्याक जेजू कडेन भुगसणे मागता. आर्गां जेजू क्लब जेजू महिमा जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. Praise the Lord.
देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या सैर बरेपणा खातीर आज हांव देवाक अर्गां तशेंच जोग लाभ दिता म्हज्या काळजाचे गुंडायेन. तशेंच टेस्टमनी दिवचेक वेळ केल्ल्या पश्चाताप पावता आनी देवा लागचे मोक्षाणें मागता. ही म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. म्हज्या धुवेक तशेंच म्हज्या भावाच्या धुवेक दुबय विजिटींग विजार हांवें धाडलें. म्हज्या भावाच्या धुवेक 1.5 म्हयने भितर काम मेळ्ळें, पूण म्हजे धुवेक काम मेळूंक ना. सदांच हांवें विचारचे इंटरव्यू कॉल आयले, इंटरव्यू पास जालें, वैमामे इंटरव्यू दिवन आयलें, पूण कॉल करता म्हळ्यार कॉल येवना म्हूण परतून हांवें पिटिशन धाडलें. देवाचें उतर म्हाका दिलें तें हांव सदांच रिपीट करनच आसलें. म्हज्या धुवेकी तें हांवें दिलें. उपरांत 3 म्हयन्याभरचे 7-8 दीस आसतना धुवेक काम मेळ्ळें, पूण विजा काबार जायताली. कंपनीच्यान आनी 1 म्हयनो विजा वाडोवंक सांगलें आनी आमी हांगा तें पयशे वट्टूक आनी 1 म्हयन्याक विजा वाडयली. पूण दुसऱ्याच दिसा कंपनीन सांगलें की तूं 15 दिसां खातीर गांवांत वच म्हूण. म्हजी धूव गांवांत आयले दुसरे दीस धुवेक मेसेज आयलो की तूं तुर्तायन भायर ये, तुजें एम्प्लॉयमेंट विजा रेडी आसा, कामाक जॉयन जा म्हूण. पूण आमकां त्या वेळार कितें करचें म्हूण कळूंक ना. फ्लायटा तिकेट एकदम चड आसले वरवीं आमी तांकां मेसेज धाडली की आमी हळडेंत रावचे, आमकां बेगीन येवचें जायना, आमकां थोडो टायम दी म्हूण. ताणें ऑगस्टाच्या 28 तारखेर ताका टायम दिलो आनी म्हजी धूव भायर वचचे गेली. पूण आमकां जायते त्रास जाले पयशे, तरी पूण देवान आमकां सोडून दिवना. सगळें देवाचें चिंतने प्रकार जालें. तशेंच मेडिकल सगळें बरे भशेन जालें. म्हज्या भुरग्यां खातीर मागलें ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देवाचें विटणार आशिर्वादां तशेंच बरी भलायकी तांच्या मिसा वावराचेर. देवाचें कृपेचें बेसांव सदांच हांव तांकां फावो करूं. सदांच देव तांकां फावो करूं आनी तांचे हे मिसा वावरांत जय तांकां लाबूं दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया.